मनापासून सांगता, जे डोनाल्ड काम करता ते काम आमी करूंक शकना. सो तो जे काम करता तेचे आयकून घेया कितें आहा तें, आनी तेचे कितें ग्रिव्हन्सीस आहा ते अंडरस्टँड करा. ना जाल्यार तो जे कितें काम करता न्हू तें तुमी काम करा. गव्हर्मेंट लेवलाचेर तांकां तुमी घेया, एडॉप्ट करा. सगळ्यांक कितें डोनाल्डान फाटीं तोय प्रपोजल दिल्लो, तुमी करा म्हणून. तुमी हात वयर काडले, डायरेक्टरानूय हात वयर काडले, मिनिस्टरानूय हात वयर काडले, आनी सीएमानूय हात वयर काडले. तुमी हें काम करा न्हू. डोनाल्ड कितें म्हणटा, आयज इतके लोक, आयज जर फॉर एक्झाम्पल 100 लोक आहा, फाल्यां जेन्ना 1000 जातले त्या टायमार तुमी कितें करतले? कितें तुमचे कडेन फॅसिलिटीज आसा कितें? सो ह्या टायमाचेर जेन्ना डोनाल्ड तुमकां सांगता न्हू तें आयकून घेया, अंडरस्टँड करा, कोऑपरेट करा तेका कितें, आनी समजोन घेया आनी त्या लोकांक मदत करा. इतलोच म्हाजो डिमांड. शंकर, आतांच पयलींच्या व्हिडिओर डोनाल्डान एक लिस्ट काडली आनी तेणें स्टेट्स उलोवपाक लागलो, स्टेट्साचेर उलोवपाक लागलो, ज्या भाशेन जितलो टेन्शन आमचे हे गोंयचेच लोक आनी कोणी जावन ह्युमॅनिटी ग्रावंड जे हितून आहा, डिजेबिलिटीन आहा, तांकां एटेंड करपाक आमकां प्रिपेर्डनेस ना म्हणटा तो. पूण जे करंट सिस्टम्स जे रन करता तांकांय सपोर्ट मेळना. म्हणजे तो म्हणटा बारीकशे 17 कोटीन आख्खें सोल्युशन, करंट सोल्युशन जातलें. ते 17 कोटी बान गव्हर्मेंटा कडेन तेका दिवपाक प्रपोजल ऑलरेडी दिला तेणें आनी फूल प्रूफ प्लॅन आहा म्हणटा तो. पूण ह्या हितून गव्हर्मेंटा तर रेडीमेड कोण मनीस कोण दिता आनी स्टडी करून आनी वीथ सम सायंटिफीक अंडरस्टँडींग, जाल्यार ह्या गव्हर्मेंटाक कित्याक अडॉप्ट करपाचें न्हू? वॉट इज द रिजन दॅट दे नॉट अटेंडींग इट? पूण म्हाका तेंची मेन म्हटल्यार तेंची मेंटेलिटी कळना की जे बरें काम आहा न्हू तें करूंक सोदिनात आनी जे वायट काम आहा न्हू तें करपाक सोदतात कितें. सो आयज जो डोनाल्ड जे कितें करता न्हू तें बरें काम करता आनी तेणी जो ताका प्रोजेक्ट जो तेणें दिला न्हू आतां तो तेणी तेचे कडेन बसोन ते कन्सर्न मिनिस्टर आहा, डायरेक्टर्स आहा आनी आपूण स्वता बसोन कितें इवन चीफ सेक्रेटरी तेणी घेवन तेंची मध्यस्थी करून हे सगळें अंडरस्टँड करून जर हो जर एमावंट सारको जर तेका सारको जर दिसता आनी वीथ प्रूफ जर तो दिता सपोज आनी तो जर सपोज हें जर स्टार्ट करता आनी जर फुडें व्हरूंक सोदता जाल्यार तेका हेल्प करपाची गरज आसा. सिंपल आसा तें. जे आयज सरकार म्हणटा कितें सांग, आमी गार्बेज मॅनेजाचेर 500 कोटी मोडले खंय, आमी खंय पळोवंकूच ना. 500 crores सीएमाचे स्टेटमेंट आसा. अशे कितलींशीं स्टेटमेंटां आसा ज्या जाग्यार 100 कोटीच्या वयर मोडले. आमी बीच क्लिनिंगाक कितलेशे करोड मोडटा खंय बीच क्लिनिंगाक कितें रे. जाल्यार आयज ऑन ह्युमॅनिटी ग्रावंड्स हांगा कित्याक मोडपाक जायना? हे नोबल कॉज मरे. एक्चुली हे आमी कितें म्हणटा तें देवाचें काम कशें मरे. मनशा खातीर न्हू, हे मनीसूच न्हू ते कितें. सो आयज जेन्ना इतलो बारीक एमावंट जर सपोज हेका लागता, ह्या कामाक जर लागता जाल्यार त्या कामाक तेणी म्हाज्या हिसपान जाल्यार इंट्रस्ट घेवन तेणी फुडाकार घेवन हें काम करपाक जाय. सो म्हाका एक्चुली आमी जेन्ना मेळोंक गेल्ले न्हू तो खरें सांगता सीएम पॉझिटीव आसलेलो. आतां सीएम नेगेटीव कित्याक जालो तोच म्हाका कळना. हो म्हाका एक प्रश्न चिन्न. म्हाजें हांगा येवपाचें कारण कितें? हांवें तेका आतां काल पयर पुलिसांक आडयतना पळयलें तेका. तो सीएमाक मेळोंक सोदता आनी पुलीस तेका आडयता. आतां एक मनीस जर सीएमा कडेन हँडल जायना आनी तेका जर तुका 15-20 पुलीस घालचे पडटा जाल्यार आनी कितें उलोवपाचें उरलां? तूं मेळटलो कोणाक? आतां हांव चल एक सार्कास्टीक क्वेश्चन घालता तुका. तूं कोल लॉबीचे कोण आहात तांकां मेळटलो, कसिनो लॉबीचे आहात तांकां मेळटलो, बिल्डर लॉबीचे आहात तांकांच मेळटलो, हॉटेल लॉबीचे आहात तांकांच मेळटलो, आनी आमचे सामान्य गोंयकारांक जे बरें काम करता तांकां मेळचो ना? हो एक आसून तुका हांव प्रश्न घालता. मेळ मरे ताका. आयज डोनाल्ड हो कितें फॉरेनांसून येवंक ना, तो गोंयकार आनी हांगासर रावन आपल्याच लोकांची सेवा करता. आनी जेन्ना कोण तुका बरो प्रपोजल दिता, जेन्युन प्रपोजल दिता, कितें करी सारको प्रपोजल दिता, त्या टायमार तेचेर काम करपाची गरज आसा. आनी सीएम आमचो सुशिक्षीत, तो एक दोतोर म्हणटा आपूण, जाल्यार दोतोर म्हणटाले हे पेशंट मरे, तुका ह्या पेशंटाची काळजी ना? तूं जीएमसीन जर सपोज तेंचें जर हें वाडोवपाक शकता कितें जीएमसीन, जाल्यार हांगासर हेंचेर कित्याक लक्ष दिवंक शकना? आयज ईच एंड एवरीवेर तूं पयशे मोडपाचे उलयता. आपूण इतले मोडले तितले मोडले, हांगा हें केलें थंय केलें जाल्यार ह्या लोकां खातीर तूं कितें केलें? डोनाल्डाचें तूं कित्याक आयकोंक ना? डोनाल्डाक कित्याक तूं मिटींग दिवंक ना? आयज हांव जाल्यार इतलेंच मागता, आमी चड व्हडलेशें कांयच मागिना. डोनाल्डाक मिटींग दी आनी तेचें कितें प्रॉब्लम आहा तें अंडरस्टँड करून घे. आनी जर तुजे कडेन तें सॉल्व जाता जाल्यार सॉल्व कर. तें जायना जाल्यार तेका डायरेक्ट सांग बाबा आपले कडेन जावचें ना म्हणून. इतलें तरी कर. इतलेंच आमचें मागणें. इवन 5 मिनटं आम्हाला थोडे आनी स्टॅटिस्टिक्स. ओनली गोवा इन इंडिया हाय ब्लड शुगर अँड डायबिटीज. गोवा हॅज गॉट 32%. मेन नॅशनल लेवल इज 20.9%. female is 27.5%. National is 17.8%. What is this? High blood sugar and diabetes. Overweight and is obesity. Goa male is 43.6%. National is 27.3%.
Female is 45.1, national is 30.7%. High blood pressure, Goa is 27.5% male, national is 22%. Female is 26.2%, national is 19.4%. Short-term illness, what is the short-term illness? I'll tell you. Short-term illness is people who come to the hospital with sickness every 15 to 20 days because of various viral, vector. Goa is 18.7%, national is 13.1%. Non-alcoholic fatty liver, Goa is 34.8%, national is 33%, and worldwide it is 30%. In this 34% of Goa non-alcoholic fatty liver, 46% is male, 28% female. Suicide case, we are having in the range of 16.8 to 19.9% of our population. Suicide case. National, we are 10.4 to 11.3, it is double. Mental disability, across India 15%, 225 million. No treatment gap in India, 83 to 86%, because we have only 91 mental hospitals in 546 districts. In these 225 million people, OCD is a sickness, 1 to 2%, that is like 14 to 28 million suffer from OCD. Schizophrenia, 2.4 million. Bipolar, 5 to 10 million. Depression, 56%. Anxiety, 38%, 38 million. Alcoholic use disorder, 23 million. We have only 0.3% psychiatrists per 1 lakh. It should be 1 psychiatrist for 1 lakh. We have total 9,000 psychiatrists in India. Like I said, mental hospitals, 91 mental state and government run, central and state for 543. Okay? Our mental health cost, because of all these issues, we are losing 2.5 lakh crore every year. Our budget is 2% of the total budget towards mental health. Goa is one of the highest states, 8.9% population, with highest use of disorder. Whatever is coming in, it's coming because of drugs and alcohol. 8.9% of our population is falling into that bracket today. What will happen in 5 years? Goa IPHB last year, we had 43,000 patients, that is 120 patients, which I don't believe, it's more than 150. 94% people in Goa live through advanced psychiatric issues in Goa, of which were clinical depression 54% and alcoholic disorders 42%. When we were running, last 9 years, IPHB never crossed 100%. In August, when we had an issue and we closed 80 beds, that year IPHB went to 101% occupancy. Today, IPHB at any point of time will be 115 to 120%. If we move or if we get out of this and give 100 patients, that will collapse. Why? Because Honorable Chief Minister doesn't want to. What wrong I have done? All these figures, blood sugar, overweight, diabetes, short, all will turn Monday to mental, because people are getting stressed. They are taking too many medicines. When you take psychiatric medicines, diabetes increase, right? So there will be double effect. If you have any comorbidity and take the diabetes psychiatric medicine, diabetes will increase, pressure will increase, urine issue will come. We don't have units for dialysis. So, Honorable Chief Minister, we will be sitting here tonight. We are asking you meet us for 10 minutes. You tell us what wrong we have done to you. We will tell you where you have promised. And ते कामा सांग ना. त्याच्या उपाय आमची गरज ना तो सांग आम्ही वचपाक रेडी. एकूच प्रश्न, तुम्ही स्पेसिफिक दिल्या नंबर्स ते, व्हॉट इज द सोर्स ऑफ दोज नंबर्स? Goa GMC. गोवा GMCचे वेबसाईट आहा. All their figures, and these figures will be less. This is on their website. This is all GMC figures. This is not my figures. This is figures